हे पादरीन आमची इगोर्जेक बाजार केला. आल्तारचेर मीस म्हणटाना देवाचेर शर्मा उणें, पूण पयशे मागपाचो शर्माव चड. प्रोकासनीच्या पुस्तकार बूक ऑफ रिव्हिलिएशनाचेर बरयलेलें आसा की सैतान इगोर्ज कोबार करूंक थोडे पादरींच्या रुपान येतलो. ते लोकांक देवाची वाट म्हूण सांगून इफेर्नाचो रस्तो दाखयतले. मोगान हांव इस्कोलाक वचो, मॅट्रीक हांवें केलेली पोलतीन चिंतना मोतीन गोवतात, शिकोन मनीस बेकार भोंवता तकलेचेर चिंतना चिरा. कितें करचें कांयच सोजमोना, वाऱ्यार हांव सोडटालो उलास. पयलें हांवें पाद्रीचेर रास, देवा नांवान दुडू कोरी फास, हांवें पाद्री जावं चिंतलें खास. असो हांव पाद्री जातो, बुद म्हजी उजार केली. पाद्रीक लोक दोळे दापून मानता, व्हडली म्हाका उमेद जाली. लोकांक उमेदीन दवरलो, वाजून आवडीची थाळी. देवाचो जावन म्हूण यारी, बियेना करूंक हांव चोरी, लोज म्हाका दिसना इल्ली. परवा हांव कोणा पोरजेची, तशीच जावें इगोरजेची, तिजोरी केल्या ती खाली. आयकात खबर तुमकां सांगता, पाद्री हांव काजाऱ्यां बरो. व्हडलें तें दादोसपण भोगता, दुसऱ्याचें म्हाका पडोंक ना. हांव म्हज्या कामाक लागता, चितीत म्हजो बायला चेडवाचेर, सदांच ती आड पडटात म्हजेर, ताचेर तांय मोगान हांव वागता. जायतीं भुरगीं म्हाका आसाय, पूण म्हाका म्हणून आकात पाय, सदांच तांचेर लागीं मागता. फाब्रिका आनी कोफ्रादीची फुडें सारकी आयकात खबर. तुका जाय पळय ते मनीस काड, आनी कादार राख तुजे आड, अशें बिस्मान दिलें उतर. बिस्मोचें उतर मोडिना, मोय जावून खाता हांव साकर. सगलें केलां म्हजे मोतीन, मनीस घातल्या ते कामेटीन, सारकें म्हजेच बरी चड.